lagi soria, dunia dewa wakaruya, anong lamso takazuya, naronatu kodok dunia, cerita tu seluruhnya, am kaburnya tuwatakoy, tusyaraja borun bawoy, naronatu kodok dunia, cerita tu seluruhnya, am kaburnya tuwatakoy, tusyaraja borun bawoy. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमचो देव जो सोदांत आसलो सोदांत आसा आनी आसतलो ह्या देवाची कृपा आनी शांती तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयज पवित्र सोबा व्हडे कुशालकायेन भरून बागिवंत जोकी आनी आना जेजूच्या शापाय शामायची परब मनयतात. ही परब पाळटना आमी आमच्या शापाय शामायच्या देण्या पासत देवाक दिनवासुया. ती जावन आसात गोराब्यांतल्या सगल्यांची भोव करून नातरांची व्हडली गिरेस्तकाय. जे पोरी बागिवंत जोकी आनी आनाच्या आदारा आनी आसऱ्या काल आंकवार मारयेन जेजूक बऱ्या तत्वांनी वाडयलो, तेच पोरी आमकांय आमच्या शामाय शापायच्या जिवितांतल्यान जायतें बरेपण अणभवंक मेळटा. ती आमकां बऱ्या गुणांनी तशेंच जेजूच्या मोगान वाडूंक आदार दितात. तर आयज आमी तांचें जिवीत कुशलकायेन आनी मोगान भरूंक तशेंच बरे भलायकेन ती आसूंक देवाचो आदार तांकां ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हें बलिदान देवाक मानता तसलें जावंक आमचें पातो करकून घेवन देवाची काकुती कुलो मारुया. Sugutatan Devak Muimagabuya. Deva Sorga
Pratunha. सर्वेस्परा आमच्या पुरजांच्या देवा भाग्योत जोकींक आनी आनांक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जोड एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचता. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाडो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक बासायलोली सोडवून आमा समेस्तांक मेळोव म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान रातभर चलयता सासरींच्या ससण्यान. आमेन. सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी आपल्या हातांनी साक्षेच्यो 2 फातरी घेवन मोइजेस दोंगरावेलो देंवलो. ह्या फातरींचेर दोनूय वाटांनी मुखार आनी फाटल्यान बरयलोलें आसलें. ह्यो फातरी म्हणल्यार देवाचें काम आनी तांचेर बरयलोलें आसलें तें बरोवप देवाचें. तें फातरींचेर कांतयलोलें. पोरजेची बोबाट जोशुएन आयकली. ताणें मोइजेसाक सांगलें, तोंबू मोदें झूज जाता ताचो आवाज आयकूंक येता. मोइजेसान जबाब दिलो, जोयतिवोन जाल्ल्यांचो आवाज न्हय तो. झुजांत हार पडलोल्यांचोय आवाज न्हय तो. पूण हांव आयकतां तो आवाज गायोनाचो. पेण्याच्या तोंबूशी पावतोच ताणें पाडकुलो आनी लोक नाचता तो पळयलो आनी मोइजेसाचो राग चडलो. आपल्या हातांत आसलोल्यो फातरी ताणें जमनीर शेवटून उडयल्यो आनी दोंगराच्या पांयांशी फोडल्यो. तांणी केल्ल्या त्या पाडकुल्याक धरून ताणें उजो लायलो आनी ताची बोडोवन धाडावन कूड केली आनी ती उदकांत शेवटिली. आनी उपरांत तें उदक ताणें इस्रायेलाच्या पुता धुवांक पियोवंक दिलें. मोइजेसान आरोनाक म्हणलें, येदें व्हडलें पातोक तांचेर हाडूंक हे पोरजेन तुका कितें केलां? आरोनान म्हणलें, म्हज्या दोनयाचो राग इतलो पेटची गरज ना. हो लोक कितलो पातकाक ओडटा तें तूं जाणय. तांणी म्हाका सांगलें, आमचे मुखार वचूंक आमकां एक देव करून दी. इजिप्तांतलीं भायर काडलीं त्या मोइजेसाक कितें जालें तें आमी नकळो. म्हणटोच हांवें तांकां म्हणलें, कोणा लागीं भांगार आसा? आप आपलें भांगार काडून तांणी म्हजेशी हाडलें. हांवें तें उज्यांत उडयलें आनी हो पाडकुलो भायर सरलो. दुसऱ्या दिसा मोइजेसान पोरजेक म्हणलें, तुमी एक व्हड पातोक केलें, पूण हांव आतां सर्वेस्पराशी वेतां. घडये म्हज्यान तुमच्या पातकांचें फारीकपण दिवंक जायत.
आनी मोयजेस सर्वेस्पराशी परतून गेलो. ताणें म्हणलें, हांव भोव खोंतीबोरीत जालां. आपणाक एक भांगाराचो देव करून हे पोरजेन एक व्हड पातोक केलें. पूण आतां तुका खुशी आसल्यार तुज्यान तांचें पातोक भोगसूंक जाता. नाजाल्यार तुवें बरयलाय त्या पुस्तकायलें म्हजें नांव पुसून उडय. सर्वेस्परान मोयजेसाक जबाब दिलो, म्हजेर पातोक केला त्या मनशाक म्हज्या पुस्तकांतलो हांव भायर उडयतलों. आतां तूं वच आनी हांवें तुका सांगलां थंय पोरजेक व्हरून पावय. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो, पूण हांव तुमकां मेळूंक येतलों त्या दिसा तांच्या पातकाक लागून हांव तांकां खास लायतलों. देवाचें उतोरें. देवाचे बुडपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. म्हणुया, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. ओरेबाशी तांणी एक पाडकुलो घडलो. कोडयलोल्या भांगराचे मुर्तीची ती पुजा करूंक लागलीं. आपल्या मोहिमेवून देवाक सोडून तोंड खातोल्या बैलाची तांणी मुर्ती दवरली. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. इजिप्तांत ताणें केल्लीं वर्तीं कर्तुत्वां, खामाच्या देसांत नवलां विजमितां, तांबड्या दर्यांत अजापांचे चमत्कार, तरी देवाक आपल्या तारकाक तीं विसरलीं. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. देखून तो तांचो नाश करूंक येवजितालो, पूण भस्म करूंक आयतो जाल्लो राग पेल्यान काडच्याक तांचे खातीर विनोती करूंक तांचे मुखार जालो उबो मोयजेस ताणें विचून काडलोलो. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. उद्गाराक उबीं रावुया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. आपल्या रचना भितर मालगोडी जावंक आमी आपले उदार खुशेन स्वता उतरां वरवीं बापान आमकां आपली मोगाळ भुरगीं केलीं. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्विस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमुणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, नोदोर आसलोले तुमचे दोळे आनी आयकूंक शक्ती आसलोले तुमचे कान बागी. हांव तुमकां खरें सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी व्हडा दोबाज्यान भाग्योन जोखीम आनी आना जेजू क्रिस्ताची ग्रँडपेरंट्स आनी आंकार मारीची आवय बापूय हांची परब आमी संभ्रमता. जेजूची ती आजो आनी आजी जाली, आनी ह्या खातीर आमी पळयता आजो आनी आजी आनी नात्रां सगळीं एकेरीत सोयरी गोत आसता. भुरग्यांक केरीत तांची आपुरबाय, कित्याक
ती आपल्या नातरांक खेडयता, शिकयता, धुता, पुसता, बरयता. आनी बकून आयच्या समाजांत आवय बापायक थोडी पावटी वेळ आसून जे सगळें तांणी करूंक जाय तें शेपाय शेमाय करता. आज जेजूच्या शेपाय शेमायचो भाग्योन जोकी आनी आनाचो आमी उगडास करता. भाग्योंत आना हें भुरगीं बेतलेहेम हांगासर जल्मलीं. हाची खबर आमकां पवित्र पुस्तकाचेर मेळना, पूण सगळें आमकां ट्रेडिशन परंपरा आसा ताचेर आमकां मेवता. आनाचें भाग्योन जिबीत तिच्या गोराब्यान सुरू जाली, कित्याक तिचो बापूय जोकी आनी आना भावार्थाचीं मनशां आसलीं, ग्रेस्त मनशां आसलीं. पूण आपली ग्रेस्तकाय ती पयले सुवातेर देव मंदिराक दिताली, देवाक दिताली. दुसरे सुवातेर दुबड्यांक वांटताली आनी तिसरो वांटो आपणाक दवरताली. हे भाशेन आना आपल्या आवय बापाय बरोबर भाग्योनपणी जियोंक शिकली. आनी आना वाडटा वाडटा घरच्या कामांनी जायती मिसळ जाताली. काम करता तितलेंच जायते फावटी आपणाचें मन देवाक उबारताली. जें काम करता तें काम ध्यान मन घालून ती करताली. आनी ह्या खातीर जायतो शेजारचो लोक अशें म्हणटालो आपल्या भुरग्यांक गोराब्यान कशें रावचें, कशें काम करचें, वसात आनी जोकी आनी आना हांगेर भुरगीं आसा ताका पळयात, ताची देख घेयात. शी वॉज अ मॉडल टू द चिल्ड्रन अरावंड. त्या वाड्यान, त्या गांवांत, ते सुवातेर जायत्या जाणांक तांचो गोराबो एक नामणीक गोराबो जावन गेलो. आनी ह्याच खातीर शेजारचो लोक जायते फावटी भुरग्यांक तांगेर हाडटालो आनी आनांक दाखयतालो तें गोराब्यान आवय बापायक कशीं आदार दिता पळय तें. ताच्या आवय बापायन आनांक सांगलेलें आमकां केळीत एक सुरवंडार येवपाचो आसा. गॉड वील सेंड अस अ रिडीमर. आनी आमची तो सोडवण करतलो, आपलें राज स्थापतलो. हें सोत आनाच्या काळजांत लिपलोलें. आनी मागणें करता तेन्ना बोगोर बोगोर हो सुरवंडार वेगींच येवचो आमचे मदीं अशें ती प्रार्थना करताली. ताची आवय मरच्या आदीं, आनाची आवय मरच्या आदीं आनांक तिणें सांगलें, पळय, यू आर ए चोजन वेसल. विचून काडलेलें तूं आयडॉन. आनी ह्या खातीर बागी आनी पुरतो गोरकार तुका सोदून काड. कोणाकूय बुलो नाकाय, पूण जो भावार्थाचो मनीस आसा त्या मनशाक तुजो गोरकार कर. आनीक जायते तरणाटे त्या काळार आना लागीं लग्न जावंक सोदताले, कित्याक आनाचे गुणांचो दोम दोम बारीकशी पडलेलो. आनी जायते तरणाटे तिचे लागीं लग्न जावंक सोदताले. एक दीस आना मागणी करता आसतना आनी खेरीत भाशेन मागणी करता आसतना आपणाक गोरकार मागता पळय तो देवाचे नेम कायदे नितीन चलता तसलो आपणाक फावो जावंक ती मागणी करताली. दुसरे वाटेन जोकी हो मनीस
देवाक मागणें करतालो आनी कितें भाशेन आपणाकूय जिवितान सांगाती फावो जावंक तो देवा लागीं मागतालो. तो आनाक अडकोतालो तेन्ना, पूण आना आपणा लागीं काजार जातलें म्हणून तो केन्नाय चिंतिनासलो. आनी एके वाटेन आना देवा लागीं मागता, आपणाक देव भिरांतेचो, देवाची कायदे सांबाळटा, नितीन चलता तसलो गोरकार म्हाका फावो कर. आनी दुसरे वाटेन जोकी हो तरणाटो आपणाक देव भिरांतीची बायल फावो करूंक देवा लागीं मागतालो. हें तांचे मागणी आंज बुडव्यान आयकली आनी तांचे मागणी आयकल्या उपरांत हें मागणें पवित्र रितीचे सोदरे मुखार घातली. He took this praise before the throne of the Holy Trinity. देवा मुखार बाप पुत्र पवित्र आत्मो हांचे मुखार हें मागणें घातली, आनाची आनी जोकीची. आनी हे मागणेचे आंज बुडव्यान देवा मुखार घातलेले तें देवाक मानवलें आनी देवाची येवजण जाली. तांणी दोगांयनी एक जावचें लग्नाच्या संस्कारा वरवीं. आनी इतलेंच न्हय, आपणाचो पूत सरवंडार येतलो पळय तो तांच्या भुरग्या वरवीं येतलो. तांची भुरगें जल्मता पळय ती तांचे भुरगीं सरवंडाराची आवय जातली, अशी देवाची येवजण जाली. देवान दिलोलो निर्णय घेवन हो देवाचो बुडवो आनाक आनी गाब्रिएलाक मेळूंक गेलो. आनाक मेळ्ळे उपरांत ताणें म्हणलें, द लॉर्ड गिव्स दी दीस ब्लेसिंग्स. देव तुका हो आशिर्वाद दिता. दुसरी वस्त, रिजॉयस इन द लॉर्ड, सदांच देवाक आर्गां दी. तिसरी वस्त, कंटिन्यू प्रेइंग फॉर द रिडीमर. सरवंडाराक वेगळें आमचे मदीं धाड म्हणून मागोत राव. चवथी वस्त, इट इज अ वील ऑफ गॉड दॅट यू शूड मॅरी जोकीम. ही कम्फर्टिंग न्यूज हो देवदूत आनाक दिता आनी आना खुशालकायेन बसता. तिका खबर दिल्या उपरांत तोच देवदूत जोकींक खबर दिवंक वेता आनी म्हणटा, देव तुजेर आशिर्वाद घालता, तुजी मागणी देवाक पावली. सदांच नितीन आनी सुपुर्णायेन परफेक्शनान वाड आनी चल. आनांक तुजी पोतीन कशी तूं घेतलोय हें देवाक जाय. तिचो सांबाळ कर आनी देवाक सदांच आर्गां दी. देवाक सदांच आर्गां दी हो संदेश बोडवो जोकींक दिता. दुसरे दिसा जोकी भोव सकाळीं उठून आपणाची मागणी कोत्ता आनी आनाच्या घरा वेता. हो संदेश आयकल्या उपरांत आनी आनाच्या आवय बापायन कोडीत कोत्ता आनी दुवेचो हात मागता. आनी ताचो आवय बापूय दुवेक आनांक जोकींक आपली पोतीन कशी अकल कशी भासायता आनी रोखडेंच तांचें लग्न जाता. लग्न जालें तेन्ना आनांक 24 वर्सां आसलीं. जोकींक 42 वर्सां आसलीं. तांचें लग्न जालें खरें, पूण कितें 18 वर्सां जालीं, 19 वर्सां जालीं, 20 वर्सां जालीं, तांच्या एकवटाचेर आशिर्वाद नासलो. आमी जाणा जावपाक जाय, जुदेवाच्या काळार जेन्ना चेडो आनी चेडूं लग्न जातात आनी तांकां भुरगें जल्मतात, तांचेर देवाचो आशिर्वाद आसा अशें जिदेव चिंतताली. पूण जेन्ना तांकां भुरगें जायना, देवाचो शिराप तांचेर पडला अशें तांची चिंतप आसली. आनी ह्या खातीर
जरूय भावार्थाची मनशां लोक तांकां ओगेपणान तांकां किणटालो, तांकां बोट दाखयतालो, ताका वाश्टी म्हणटालो. आनी एक दीस जेन्ना जोकी आपलें दान देवाक भेटयतालो देव मंदिरांत, मुखेल याज्ञीक ताका हाताक धरून भायर हाडटा आनी ताच्या हातांतलें दान काण घेता आनी म्हणटा, यू आर नॉट वर्दी टू ऑफर दीस गिफ्ट्स टू गॉड. कित्याक इतलीं वर्सां जालीं तुमच्या घोराब्याचेर भुरग्याचें देणें ना म्हणटा देवाचो शिराप आसा. यू आर नॉट वर्दी टू ऑफर सॅक्रिफायसीस एंड गिफ्ट्स टू गॉड. आनी जोकींग लॉस जाता आनी गेल्ल्या पावाक इलोजीन तो इतलो बुडटा, थंयसरूच देव मंदिरांत साकून घरांनी वचना, आपणाची गोर दार सोडून ओरोण्यान वेता. ही गोज टू द विल्डरनस. थंयसर रोडण्यान आनी मागड्यान आपलो वेळ सादता. घरा आनी रावता, आपणाचो घरकार खंय गेलो, खंय पावलो खबर ना. रोडण्यान दीस सादता आनी जोकी थंयसर मागणी करता आसतना देवाचो बुडवो ताका मेळूंक येता आनी ताका सांगता, पुरो कर तुजें रोडणें, देवान तुजी मागणी आयकलें, तूं घरा वच आनी गोल्डन गेट थंयसर आसा, थंयसर तुजी पोतीन तुका मेवतली, आना मेवतली, ती तुका रावता. हांगासर आनी तूं रावो नाकाय. आनी मागीर वचून आनांक सांगता, तूं वचून गोल्डन गेट आसा थंयसर राव, जो गोरकार तुका मेळूंक येतलो. आना खुशाल जाता, कित्याक आनाक खबर नासली आपणाचो पोती ओरोण्यांत गेला म्हणून, दॅट इज गॉन टू द विल्डरनस. आनी थंयसर तीं दोगांय गेटी कडेन एकामेकाक वेंग मागता. दॅट लवींग एंड वॉर्म embrace is a ray of hope in the life of Joachim and Anna. जी ती मोगान एकामेकाक इतल्या तेंपान वेंग मारता, हे वेंगे वरवीं तांकां कितें भाशेन भावार्थाची किट्टी वयर सोदता आनी देव तांचेर आशिर्वाद घालता आनी तांकां एक भुरगें जल्मता. आनी हें भुरगें जावन आसा मारिया जेजूची आवय. मोगाच्या बाबडीनो, ह्या भुरग्या वरवीं आमकां सरवंडार फावो जाता. पातकाविणें हें भुरगें जल्मता मारिया आनी सरवंडराची एक मोलादीक वेसल आयडोन तें जाता देवाच्या पुताक जल्माक हाडूंक. आंवकार मारयेक देवाक भेटयले उपरांत थोड्या तेंपान जोकी मोत्ता आनीक जेजू 8 वर्सांचो आसतना आना ह्या संवसाराक दोळे धामता. मोगाच्या बाबडीनो, ही जावन आसा कोंता किरीत भाशेन जोकीम आनी आना हांची जी आमकां ट्रेडिशनान फावो जाता, परंपरा आसा तातूंत फावो जाता. हे जोडे आमकां कितें शिकयता जायत. पयले सुवातेर आमकां शिकयता देवान दिलेलें दान आमी आमचेच खातीर न्हय, पूण पयलें देवा खातीर, मागीर दुबड्यां खातीर आनी मागीर आमचे खातीर आमी वापरूंक जाय. हें आमच्या जिवितांत आमी करूंक जाय. आमकां जायती गिरेस्तकाय आसा जायत, पूण ही गिरेस्तकाय आमची न्हय. पयले सुवातेर आमी देवाचें देवाक दिवपाक जाय, गोरिबाचें गोरिबांक दिवपाक जाय. आना जोकी आमकां हें शिकयता.
दुसरी सुवातेर आना आनी जोकी मागण्यांची मनशां जाता. जिवीतभर आख्खी जिवितांचे आमी पळयता मागण्यान रेवडलेलें जिवीत. सदांच तांणी देवाशी हो संवाद कॉन्टेक्ट दवरलो मागण्या वरवीं. आनी ह्याच मागण्याक लागून जरूय तांचेर जायती परिस्थिती आयली, कठीण परिस्थिती, देवाचेर केन्नाच तांणी शीण करूंक ना. लोक तांकां कसले कसले उतरांनी पाचारूंक लागलो, वाश्टी म्हणूंक लागलो, तरी आसतना ती रोडली करी देवाचेर ताणें शीण करूं ना. आनी ह्या खातीर देवान तांकां भुरगें दिलें आनी हें भुरगें जेजूची आवय जावंक पावली. आयज आमी सगळीं शेपाय शामायांचो दीस संभ्रमता. शेपाय शामाय आयज जायत्या गोराब्यांनी जोड जाल्यांत. कित्याक आयज गोराबे धाकटुले जायत वेता. आदली आमची घरां केद्दी आसलीं आनी घरांनी कितलो लोक रावतालो. आयज आमचे गोराबे फ्लॅट जावन गेल्यात. आनी फ्लॅटान कोण आसता? आवय बापूय भुरगीं शेपाय शाम्यांक जागोन आयज जोड जाले. शेपाय शामायचो केरीत भाशेन आपुरबाय आमी करुया. कित्याक आमी तांची नातरां तांचे वरवीं जायते शिकल्यांत. तांणी आमकां खेळयल्यांत, तांणी आमकां पासयेक व्हेल्यांत, तांणी आमकां हांसयल्यांत, काणयो सांगल्यात, जेवणाक व्हेल्यांत हांगा थंयसर. कित्याक आयज आमच्या गोराब्यांनी आवय आनी बापूय भुरग्यांचो जोडकार जावन आसा. कोण एकलो सांगतालो, आय ऑलवेज सी माय चिल्ड्रन इन हॉरिझॉन्टल पोजिशन. कित्याक सकाळीं फुडें उठतात ते कामाक वयता तेन्ना भुरगीं न्हिदलेलीं आसता. काम करून हांव लेट पोत्तो येता, भुरगीं न्हिदलेलीं आसता. असलें आमचें जिवीत जालां आयज. आवय बापायक भुरग्यां सोबी वेळ तितलो मेळना, कामाची मनशां जालीं म्हणटकूच आख्खोय दीस कामान वता. असले वेळार शेपाय शामाय तांचो जागो घेता. तांकां सगळें बरें तें शिकयता. ह्याच खातीर हें गायन कितें भाशेन तांची तुस्त करून आमी आयकुया. आनी कांय बरीं उतरां. यू स्पेंड टायम विथ अस, यू सी द बेस्ट इन अस, यू आर ग्रेट टू बी अराउंड, यू रीड बुक्स टू अस. तूं आमकां पुस्तकां वाचता, काणयो सांगता. यू वॉन्ट अस टू सक्सीड, युअर विजडम इज प्रोफाउंड. आमच्या शामाय शामायक कसलें गिन्यान आसा. ज्यो वस्तू आमी नोको पळय त्यो पासून ती आमकां सांगता. झाडां पाल्याचीं वखदां तांकां खबर आसा. हाव वंडरफूल इट इज टू नो यू, टू लर्न फ्रॉम युअर एक्सपिरियन्स. ह्या गितांतल्यान आमच्या शेपाय शामायची तुस्त आमी करुया. You spend time with me, you see the best in me, you are great to be around. You read books to me, you want me to succeed, and your wisdom is profound. How wonderful it is to know you, to learn from your experience. So thank you, Grandma, thank you, Grandpa. I'm so very glad you are in my life. I just had to let you know. Thank you, Grandma, thank you, Grandpa. I'm so very glad you are in my life.
and I love you very much. You have fun with me, you take me out to eat, and I like when we hang out. You impart to me the worth of family and what life is all about. How wonderful it is to know you, to learn from your experience. So thank you, Grandma, thank you, Grandpa. I'm so very glad you are in my life. I just had to let you know. Thank you, Grandma, thank you, Grandpa. I'm so very glad you are in my life, and I love you very much. आता आम्ही आमची मागणी बापा मुखार घालूया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले पोजेची सेवा करतना आपल्या देखींतल्यान जाणट्या तांय हुस्को दाखोवन तांकां भेट करून आमच्या शमाय शापायक देवाचो मोग अनुभवूंक आदार दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळ्या जाणट्याच्या बरेपणा खातीर सरकारान फावो केल्यो सवलती सोंपेपणीन मेळूंक उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. दर एका फामिलीच्या वांगड्या आपल्या तशेंच आपल्या वाड्यांतल्या व समुदायांतल्या जाणट्या सोवे मोग आनी मोयपास दाखोवंक बोर घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. जायतीं आमची शेपाय शेमाय आपले गोरदार आपली गोरची आसतना पर्यान आजिलांत आपले दीस एकसूरपणान सारतात. तांचे दूख आनी कोश्ट लोहू करूंक तांच्या गोची तांणी केल्ले त्याग आनी तांणी दाखयल्या मोगाचो उगडास करून तांकां परत आपल्या सांगाता घरा व्हरूंक ताचें मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. जायतीं आमची भाव भयणां जाणट्याच्या घरांत आसलेल्या शापाय शामायची मोगान सेवा करतात. तांच्या वावराक फावो ती मजुरी मेळूंक आनी बरी भलायकी तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. मरून गेल्या आमच्या शेमाय शापांक देवान ताच्या बरेपणाचेर नदर घालून तांच्या बऱ्या करण्याचो इनाम कसो सोर्गींचें सूख तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. सुर्गींचे बापा, दुयीन आमची मागणी आयकून घे. क्रिस्त आमच्या सुमये वरवीं. आमेन. आमेन. मोजे हात
मुझे पाएंगे स्वीकार कोराकांगोशे तुझो मोइमो 볼것 거루 죽고 벌써 그냥 비우 누가 스파파솔 모지 리다 누가 에가네 누가 스파파솔 모지 누진 스테이콜 가시네 Mucha bawlino mucha tumche bolidan सरपरिदा देवा बापाक मानता तसली जाणून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र शुभेच्छा दवा सर्वेस्पोर मानून घेवन देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळजाचे भोगतीन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयन स्विकार कर आनी अब्राहमांक आनी ताचे संस्थीक बासायलोल्या तुझ्या सुरगीच्या दायजांत आमकां वांटो दी या मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्व तुमची सवी आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पजिदरां सासरींच्या देवा सर काड्यां सोरताय जेजू क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ शिगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोडान सुफोड कोत्ताय तुज्या विस्वासी मोगाची तूं तांकां गोवाय कोत्ताय तुजे सरवणीचो पोड आमकां लाभच्याक तांचे उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या दुतान भक्तां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Barazo sorbes podu Sorgani somsar Moja tuja vojbova Un sorgi tuka zoj zoj Zoj, zoj, zoj Sorbes poračenavi Vierta zoj, zoj, sorgi, tuka zoj, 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 zoj. बापा कोरस न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमचे सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलीच खोशेन खोस मारून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नवें दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवें आनी सासणीक कराराचें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस म्हणच्या पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात.
Bavartacu gutpurgu tuya. Sumia Jesu ami ondo khatang ani ekang simple pietang title paudi tu hoy pawan Yesus ami tuje moron purgutang. Bapa Jesuच्या मरणाचा पुनरुज्जीवन पणाचो आम भक्तीपणे उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सरुणीची काल तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रोगो शकले आमी समजतांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांचेस्को आमचे भाग्यवंत बापा फिलीप आमचे गवंडी बापा आनी सगळे ह्या देखी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव बुड्यांची काकूत कर तांकां आनी तुजी शागोतीन मेल्ल्यान समजतांक तुजें परजुडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर मागता हांव मारी देवाची माये संगाती भाग्यवन धरून दिता आनी सर काडीत तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासऱ्यांच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पलीधर बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासऱ्यांच्या ससन्यांक आमेन. देवाची भुरगीं कशीं आमच्या कुटुंबान आवय बापायचो भाव भयणाचो शेमायचो वडिलांचो मोग सांबाळ करूंक आमकां नवें काळीज आनी नवें मन दी म्हणून सुर्गींच्या बापाक उलो मारुया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटोय ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान चवसकाय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशान ओंत्रेकता तर आमकां उदार काकुतीन सर पथकांतली सुटूय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या तुमी सासणा जेजू क्रिस्ता तुमच्या धरून दितांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजी कशे परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासरींच्या ससनांक आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान आसल्या तोंडान क्रिस्ताची शांती वांटुया पीस बी विथ यू देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्या तितली आमी सुभागी सुम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना तुज्या एकाच उतराक म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां
म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Ekat sundianam kawanto, Tore kuskurami zalya, Jesu chikurami soki, Jesu mosto kami sade. Ekat sundianam kawanto, Tore kuskurami zalya, Jesu chikurami sogi, Jesu mosto kami sade. Ikut spirit sogliang kamka, Jesu wanta peroko, Ekat jiwanam kambota, Priti mogan kalsan sota. Ikut spirit sogliang kamka, Jesu wanta peroko, Ekat jiwanam kambota, Priti mogan kalsan sota. प्रार्थनीया सर्वेस्परा आमच्या देवा, पवित्रानान नवो जल्म दिवन आमी मनशां तुजीं भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुलयेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें. आनी त्याच तुज्या पुताच्या माचा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केलें. ह्या जेवणा वरवीं आनी बाकीयो जोखींचे आनी आनाचे विणवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस ओदीक तुका आपणायलोलें भुरग्यांचें जिवीत जावं दी. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. आमचे सगळे शेपाय शेमायंक आमी उनवणीत पोरबीं दिता. जें काम तुमचे लागीं घडटालें तें तुमी केलें, पूण आजून थोडीं कामां तुमी घरान करीत आसा. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो आनी तुमच्या भुरग्यांचो नातरांचो बरो फुडार आनी तांची कुशळकाय पळोवंक देवान तुमकां दवरची आनी आपले शांतीन आनी आपल्या आशिर्वादान तुमकां भरची. हे आमचे आवडे जावन आसा. आयचे मीस ऑर्गनायज केलां आमचे कॅथेकिकल एसोसिएशन, तांकां आमी किरीत भाशेन देन वाचता. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदिदा देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. तुमच्या शेपायचो मोग करूंक तांची आपुरबाय करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार